बंदोबस्त करून तांकां चड देव बरें करूं म्हणटा आतांच. आनी म्हाजी थोडीशीं दोन उतरां तुमकां तुमच्या मुखार दवरता, तुमच्या कानार सादयता. चडशी गजाल आडतूर बाब सांगतलो आनी आमचे जे डिमांड्स आसा पळय ते मागीर डॉमिनीक आनी आदित्यय तुमकां एक्सप्लेन करतलो. तर गजाल अशी, द स्टोरी गोज लायक दिस. There is a love story in our village, Santa Cruz. A love story that each one of us are part of. आमकां स्क्रिनीचेर लव स्टोरी पळोवपाक बरी दिसता आनी आमकां दिसता हे विलन पळय ह्या लव स्टोरीन आसा पळय ते विलन सामके पाडे म्हणून, कुन्नाटकायेचे, पाडे बुद्धीचे. हे लव स्टोरीन थोडे पाडे बुद्धीचे विलन आसा आनी ही लव स्टोरी आमच्या गांवच्या लोकांची विथ बोंडवॉल लेक. दिस इज द लव स्टोरी. आनी ही लव स्टोरी आतां कॉमेस जावंक ना आनी आतां काबारूय जावची ना. ही लव स्टोरी हिस्टॉरिकली कॉमेस जाल्या. आमच्या पुर्वज पासून ह्या लव स्टोरीन आसले आनी हेच्या फुडें आमची भुरगीं या लव स्टोरीन आसतली. ह्या लव स्टोरीन बोंडवॉल आसा आनी आमी सगळीं आसा. आमचो रोल ह्या लव स्टोरीन बरो ओ वायट, कुन्नाटकायेचो ओ बरे बुद्धीचो, हें आमी थारोवंक जाय. कित्याक बोंडवॉलाक घात जावपाक जायना कसलोच. म्हाका तर दिसता म्हाजो रोल बोंडवॉलाक घात करतलो जाल्यार हें हांवें आनी तुवें चिंतपाची गरज आहा. आमकां खूबसो रोल आहा, पिक्चरानूय खूब रोल आसता आनी आमकां घोडये थोड्यांक दिसता आमी 4 किलोमीटर आहा मरे बोंडवलच्यान, कितल्या पयस आहा, आमचो कितें रोल आसतलो. तुमची तर दुबाव असलो दुबाव आहा तुमचे तकलेन, तो इल्लोसो क्लियर करता. बोंडवलाक तेंकोन आहा पळय तो लोक बोंडवलाचें ऑक्सिजन शुअरली स्वास घेतलो. रीण आसा तेंकां बोंडवलाचें. आमी इतल्या पयस आसुनूय आमी बोंडवलाचे स्वास घेता. रीण आसा आमकां बोंडवलाचें. आनी ह्या जमनींतली आमी एकूच वस्तू तर कसलीय वस्तू हाडल्या, जेवल्या, भाजी रांदल्या, फ्रुट्स हाडला आमच्या घरांतलें दारांतलें पासून जाल्यार तें बोंडवलाच्या उदका खातीर थंय पावलां म्हणून हें आमी समजून घेवंक जाय. सो म्हाज्या पोटान पासून बोंडवल आहा, म्हाज्या स्वासान बोंडवल आहा, म्हाज्या पोटान बोंडवल आहा. 4 हांब्याच्या पोटाक पासून जंय हारें आसा तें हारें फुडें धुकलपाक प्रेशर मारता पळय तें फकत बोंडवल. तुज्यान आनी म्हाज्यान तो प्रेशर मारूंक जावचो ना. इंग्लिशीन आमी सॅलिनिटी इनग्रेस म्हणटा तेका. दॅट सॅलिनिटी इनग्रेस into Santa Cruz Khazan is taken care of by Bonwal. So या गांवचो मुळांचो लोक ओ या गांवान नवो लोक जो रावंक येयला ओ हे गांवचो फुडलो लोक जो हिंगा जगतलो कोणेनूच अशें म्हणोंक जायना की म्हाज्या आंगान बोंडवल ना म्हणून. आमी सगळीं बोंडवलाची रीणकारी.
आणि हे रीण आमी ह्या रोलान लव स्टोरीच्या रोलान पावोवपाक जाय. एकूच लायफ आसा आमकां, परतें आनीक लायफ मेवचें ना. ह्या लायफा भितर हें रीण पावोवचें पडटलें. तुमी थारावची तुमचो रोल इज ऑफ फॉर द लव स्टोरी ऑर एगेन्स्ट द लव स्टोरी. बोंडवोल आयजूय जगतलें, फाल्यांय जगतलें. सायन्स थोडे म्हणटा सायंटिफिकली सांग कशें जातलें तें. सायंटिफिकली सांग कितल्या पयस, 150, 200, 500. सायन्स खूब आहा, पूण सादी भाशेन तर सायन्स सांगत जाल्यार ज्या जाग्यार हांव उबो आसा त्या जाग्यार तर हांवें एक फोंड मारलो आनी त्या फोंडान गू घातलो. हांवें चिंतूंक जाय तेजी जिरवण बोंडवोलाक पावतली वो ना, इतलेंच चिंतपाची गरज. तेजी जिरवण तर बोंडवोलाच्या वाटेन आसा जाल्यार तो बोंडवोलाचो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स जालो. आनी व्हडली सायन्स नाका. आनी हो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स जालो वो ना हें सोजमोवपाक इल्ल्याच्या भुरग्याच्यान पासून जाता. आनी कोणें तें सोजमोंक ना जाल्यार तेणी तें सोजमोचें. कित्याक सांगलां ते भाशेन आमकां सगल्यांक हिंगा रोल आसा. हो रोल आमी वळखून घेवंक जाय. आनी ह्या लव स्टोरीची स्टोरी रेकॉर्ड जाता हिस्ट्रीन. 2016 कितें जालें, 17 कितें जालें, 26 कितें जालें हें रेकॉर्ड जाता. ही लव स्टोरी रेकॉर्ड जाता. सगल्यांनी आपापलो रोल चिंतून प्ले करचो. एक डायलॉग आसा, ये तो सिर्फ ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त. बोंडवोलचें पिक्चर आजून उरलां. तें तुमी आनी आमी थारावपाची गरज आसा. हांव आर्थूर बाबा कोणें मागतां तुमकां आनीक बरे भाशेन थोडे पॉयंट एक्सप्लेन करपाक. म्हाज्या वाटेनच्यान एकूच सांगोन सोंपयतां. कित्याक एक पावटी टू मच टेक्निकल केलें जाल्यार थोड्यांक सोजमोता, थोड्यांक सोजमोना. डिमांड्सूय आसा, डिमांड्सूय तुमी आयकोचे. कित्याक तुमकां आनी आमकां सादें सोंपें दिसता तितली ती स्टोरी मातशी कॉम्प्लिकेटेड जाल्या. आनी त्यो गांठी पडल्या पळय कॉम्प्लिकेटेड जावपाक, त्यो गांठी सोडोवपाचें काम आमचें. एक पोयम उगडास जाता ती सांगता. कित्याक एक पावटी फोर्स मारपाक खंयचेय गजालीक भितरल्यान एक फोर्स जायो पडटा. पोटांच्यान आवाज येवचो पडटा. तो पोटांचो आवाज म्हाजो तुमकां आयकयता. सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है. सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है. देव बरें करूं. गुड इवनिंग एवरीवन. माझे नाव डॉमिनिक परेरा, इनासियो डॉमिनिक परेरा. तुमकां हिंगा पोवन
बरी खुशालकाय दिसता म्हाका, कित्याक शॉर्ट टायमान खूब लोक येयलो आनी हांव म्हाजी स्पीच स्टार्ट करचे आदीं फर्स्ट ऑफ ऑल आय वॉन्ट टू थँक फादर रिचर्ड काळजांतल्यान देव बरें करूं, जो फादर रिचर्डान आमकां हेल्प केला आनी दुसऱ्या फादिगारान हो आमकां जागो दिला तुवें. मागीर आनीक थोडे जाण आहा जे आमच्या फाटल्यान काम करता. 2016 पासून हें चालू जालेलें बोंडवलाचो इशू आनी म्हाका खबर आसा आमी पयली मिटींग घेतलेली इगोर्जेन, रायट, हातूंत इगोर्जेन सायडीक मिटींग घेतलेली आनी थिंगा आमकां जॉन, बॉयर, लुईस, जुआंव, रेमंड आनी कोण मिस जाला, हेणी आमकां हेल्प केलो, इमिजिएटली हेल्प केलो. आनी जोकीम आमकां रोखडोच कितेंय आहा जाल्यार रोखडोच आमकां पोस्टर रोखडोच रेडी जाता. तो बॉयर आमकां कितें सांगनासतनाच तो आमकां रोखडोच हेल्प करूंक रेडी जाता. हें पळोवन आमकां दिसता फुडें वयचें. हें आमच्यांनी फकत म्हाज्यान, आतुरान, एल्सान या आदित्यान हें काम करूंक जायना. तुमचो सपोर्ट आसतूच जाल्यार हें काम आमकडे हे पावट बोंडवल आमी आमचे हातीन घेतले. आनी हे पावटी आमी निश्चय केला की हे पावटी जेन्ना पासून आमचें हें बोंडवल आमच्या गोंयच्या आमच्या कालापूरच्या हातीन पडचें ना ते पासून आमी उगी रावचे ना. बोंडवल इज नॉट जस्ट अ लेक. बोंडवल फॉर पीपल ऑफ सांताक्रूज इज सेंटिमेंट. बोंडवलाक सेंटिमेंट जोडले आमचे कालापुरकाचे. हांव जेन्ना धाकटो आसलो म्हाजो पाय म्हाका न्हांवपाक वतालो थिंगा. सो आय रिमेंबर वॉट इज बोंडवल. आतांच्या लोकांनी, आतांच्या भुरग्यांनी पळोवंक नासतलें, पूण हांवें पळयलां तें. आनी आतां आमकां गरज बोंडवल आमकां आपयता, कित्याक बोंडवलाचेर बिल्डरांचे दोळे पडल्या, बिल्डरांचेर गव्हर्मेंटाचे दोळे पडल्या आनी बिल्डरांचे खूब लोकांचे दोळे पडल्या. सो इट इज आवर मोरल रायट and it is our duty that we have to protect our village and especially Bondwal which is close to our heart. आमचे डिमांड्स आहा म्हणजे आमी हे फकत स्टार्ट केलां आसा आनी हे आमच्या डिमांड्सान हे बोंडवल हे पावट आमच्या हातीन जाय. आमी गव्हर्मेंटाच्या पासून गव्हर्मेंट जावं, कोणूय मिनिस्टर जावं, कोणूय जावं, वी वील फायट देम दिस टायम. कित्याक हो इशू 10 वर्सांनी पोत्तून येयला. 2016 आमी स्टे पडलेली, आमकां ऑगस्टान स्टे भायर पडली आनी स्टे भायर पडटाच ते बिल्डर शाख आहा तेणी रोखडीच लायसन्सां घातली. आनी हांव आदित्याक देव बरें करूं म्हणटात तो थिंगा रावता आनी हो तेणें आमचे नोदरेक हाडलो आनी तो इशू नोदरेक हाडून मागीर हांवें हातुराक कॉन्टेक्ट केलो, हेल्थाक कॉन्टेक्ट केलें एंड वी गॉट टुगेदर आनी तुमी येयली आमच्या बऱ्याक. तुमी नासतना हें जावचें ना आमकडे हे पावट. तो आमकां हांवें MLA आहा हिंगा, MLAचो आयज हांवें स्टेटमेंट वाचला की तेजोय सपोर्ट आमकां आसा. आमचो गोल जो आहा तो एकूच हे पावट बोंडवल. वी डोंट मायंड वीच रोड टू टेक बोंडवल. तो थिंगा आमकां MLAचोय सपोर्ट लागतलो आनी कोण सपोर्ट कोत्ता तेंचोय आमी सपोर्ट घेवपाक रेडी आसा. हे पॉलिटिकल न्हू आनी देखून आमी खंयच्याच पॉलिटिशियनाक आमी हिंगा हातुराक सांगलेलें हांवें हे पॉलिटिक्स करीचें न्हू म्हणून. पॉलिटिक्स करीत जाल्यार आमी दुसरे वाटेन वयतले. हे गांवचो हिताक लागून आमी झगडटा. बट आमचे एक डिमांड्स आहा ते डिमांड्स हांव तुमच्या मुखार आमच्या MLA कडेन दितलो. हिंगा तुमकां मान्य आहा जाल्यार वय म्हणा. फ्रॉम द विलेजेस ऑफ सांताक्रूज टू ऑनरेबल MLA Santa Cruz constituency. Subject: demand to safeguard Bondwal Lake. Resolution of public meeting held on 26 today. Respected sir, we the villages of Santa Cruz wish to bring to your urgent attention the following demands unanimously resolved at the public meeting held on 2026 near church concerning the protection of preservation of Bondwal Lake. Our demands are as follows. Number 1, immediate notification of the entire Bondwal watershed as the zone of influence by the government in accordance to the representation submitted by Mr. Aturo, which is presently pending before the Wetland Authority. Number 2, suspension and or withdrawal of all technical clearance granted from August 2025 till date
including suspension of any additional FAR approved by the Town and Country Planning Department within the zone of influence of Bonwal Lake. This is the second one. And third one, the village panchayat of Santa Cruz must immediately suspend all licenses issued without due consideration of ecological sensitive of Bonwal Lake and without consultation of village biodiversity management committee and Bonwal Lake management committee. These are the three demands we have, MLA sir. We hereby request you as the elected representative of Santa Cruz to take these demands to the government and ensure the strict enforcement. As resolved in the meeting, we grant a deadline of 1 week time for your visible and concrete action. As the demonstration to your commitment towards safeguard Bonwal Lake, failure to act in this time frame will view it very seriously, and the villagers will compelled to begin a chain hunger strike as a mark of protest. We look forward for your prompt action in this matter. Thanking you, yours faithfully. तुमका हे मान्य आसा? तुमका हे मान्य आसा? तुमका हे मान्य आसा? So, कमी हे जे रेझोल्युशन आहा हे तुमच्या मुखार आमच्या MLA आतां दिता. आतून गोयन गिव इट हिंगा आपो MLA सर एक MLA सर आमकां खात्री हा ते आमचे ही डिमांड जी आसा गव्हर्मेंटा कडेन घालतले आनी ही डिमांड तो आमची फुलफील करतलो हे पाव कित्याक तेकाय आनी तेजे मामीनूय बोंडवलाक लागून खूब केला. आनी हे सांगूंक सोदता कित्याक लोकांनी आयकूंक जाय हे आमचे स्टार्ट आमकां जरी तर बोंडवल हे पावट सिरियसली आमच्या हातीन हाडूंक जाय आनी हे कंट्रोल हे आनीक 10 वर्सांनी आमकां प्रॉब्लेम येवंक नाका. हे सगळे लिगली आमकां ताज्यात घालचें पडटलें आनी हेच सांगून हांव तुमकां म्हणटा देव बरें. आमी कोणाकूच ब्लेम करना हिंगा. कोणे लायसन्सां दिल्या कोणे काडल्या कोणे इन्स्पेक्शन केलें कांयच ना. नो ब्लेमिंग एनीवन जर जें कितें घडलां तें घडलां पूण हेज्या मुखार कितें घडटलें तें आमच्या कंट्रोलान आसूंक जाय. I am not blaming anyone for licenses. No TCP minister is blamed. No panchayat is blamed. Whoever has done mistake, let the church, let God take care of them. Thank you. सगळ्यांक देव बरें करूं. आयज इतले जाण हांगासर जमले ते. म्हजें नांव आदित्य परुळेकर. हांव एक गांवचो रेसिडेंट. म्हाका एक थोडी गोश्टी तुमकां विचारपाक जाय प्लस तुमच्या कडच्यान सजेशन्स घेवन आमकां कलेक्टिवली हे फुडें व्हरपाक जाय. डॉमिनिकान आमचे डिमांड्स दिलेच MLA सराक. म्हाजे थोडे जनरल क्वेश्चन्स आसा जेजे वयल्यान आमकां एक एसेसमेंट जावं एक लेवल जावं एक प्लॅटफॉर्म जावं एक स्टेज मेळोवंक शकता. म्हटल्यार आमकां तो एक क्वेश्चन आमकां समज कळ्ळें जाल्यार आमी फुडें वचूंक शकता. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका तुमकां एक विचारूंक जाय. दिस इज अ ह्युमन बॉडी. ही आमची ह्युमन बॉडी. ह्या ह्युमन बॉडीन सगळ्यात इम्पॉर्टंट वॉट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट ऑर्गन इन दिस ह्युमन बॉडी? कॅन समवन टेल मी प्लीज? Water, blood. I was specifically saying organ, heart, our brain. Consider the brain with respect to the governance system we have right now. The governance system and our brain is one same thing. If a brain gets clots, the whole body gets paralyzed.
If we have to remove these clots, which may be politicians, bureaucrats or any officials, एक ऑपरेशन करचो पडटलो आमकां, the blood clots काडचे पडटले. These blood clots have to be removed from this brain. The brain has to be operated. The brain that handles the whole body has to be operated. Then only this system will fall in place. In this human body, we have the lungs. Similarly, we have the Bondwal Lake, which is the lung of this planet. We are destroying it. As we preserve this human body, we preserve this planet, we will succeed. From the brain to the toe, every part of the human body is equal to this planet. So I hope I was able to convey that very important point of this human body, this planet, this governance system, the bureaucrats, the politicians and the ones corrupting this, and I hopefully can stop, we all together can stop this corruption happening. That's all. One more thing. Don't clap to what I am saying. Do one thing when you move out from here, and most important thing, tell one people and tell that people to tell more 3 people not to vote to these corrupt politicians. Once all of us clap for yourself by not voting for them, that is our win. Otherwise we are still losing. The society is losing, we all are losing. Thank you. माझें नाव आर्थुरो डिसूजा. कितें सांगचे पयलीं बोंडवलाचेर तुमी पळयलां आसतलें ही जाली सुमार 2 वर्सां. हांवें एक्टिविजम सोडलेलें. तुमी पळयलां आसतलें हांव ग्रामसभाक पासून वचून आसलेलें. खूब लोक म्हाका म्हणटाले कित्याक रे बाबा तूं आसूंक जाय. हांवें म्हणलें ना, म्हाका नाका. कित्याक हांवें पळयलां जे भाशेन कालापूरच्या लोकांकूच कितलो चिड्डून मारूंक सोदता, आनी तें म्हाका नाका आसलेलें. हांवें म्हटलें भायर गेल्यार बरो, हें फाटीं सरल्यार बरो हांव, आनी हें सगळें सोडून दिलेलें. कितलेच इश्यू येयले, खूब इश्यू येयले, हांवें तें सोडून दिलेलें. हांवें म्हणलें नाका म्हाका. हांवें चिंतलें जंय म्हाका देव धाडटा थिंगा हांव वयतलो. आनी जालीं 2 वर्सां हांव एक NGO जॉयन जालो, स्ट्रीट प्रॉविडन्स. ही NGO जे पळय गरीब आसा, एबेंडन्ड आसा, रस्त्यार आसा, जेवण ना तांकां, रोप ना तांकां, ही NGO तांकां पळयता. चड करून जे पळय मेंटल आसा, जे पळय कोण डिसेबिलिटी आसा, तांकां हांव जॉयन जालो एज अ व्हॉलंटियर. आनी खूब काम केलें. एक सादो मनीस कसो काम केलें. चिंतलें की म्हाका तेंचें बरें उतर मेवतलें आनी म्हाका बेसांव मेवतलें म्हणून हांवें चिंतलें थिंगा काम करपाक. जाले थोडे दीस डॉमिनीक म्हाजे फाटल्यान रावलो. बन फोन करतालो, बाबा आर्थूर सर रे, फुडें सर रे. हांव एक्चुली चिंतलेलें हे मिटींग एड्रेस करचो ना म्हणून. 2016 सान आमची ही जर्नी स्टार्ट जाली. तुमकां खबर आसलेली जाल्यार तेन्ना एक मास रॅली केलेली आमी मोटरसायकलीचेर. 2016 खूब लोक येयलोलो.
मागीर 2017 आमी ही केस फायल केली हायकोर्टान आनी तेन्ना तो जज ऑनरेबल जज आहलो तेणे एक डिरेक्शन दिलो आनी तेणे सांगलें की एक टास्क फोर्स रेडी करा म्हणून आनी म्हाका कानार पडलेलें जज असो म्हणटलो म्हणून आमी सगळे थोडे जाण आमचे बरोबर आसलेले ते सोदूंक लागले कोण एक्सपर्ट्स आहा पळय ते ह्या फिल्डान आमकां गोवा युनिवर्सिटीन एकटो HOD ऑफ अर्थ सायन्स तो मेवलो ताचें नांव ताका आमी म्हणटाले चाचाटी तो गोवा युनिवर्सिटीन आसलेलो तो HOD आनी जेन्ना आमी ताका विचारलें तूं आमकां हेल्प करतलो वी वॉन्टेड टेक्निकल एक्सपर्टीज वी वॉन्टेड नॉलेज ऑफ द ग्राउंड वयल्यान खूब दिसता सर्वे करूं येता सर्वे करून मेजरमेंट काडूं येता हें करूं येता तें करूं येता पूण जमनी पोंदाक कितें आसा तें कोणाक दिसना आनी जमनी पोंदाक आसा म्हणटा पळय त्यो आमच्यो झोरी त्यो झोरी आमकां वयर सावन दिसचेच ना आयकला असेल तुमी जे पळय हडप आसा त्या हडपाक क्रॅक आसता त्या क्रॅकांतल्यान उदक भितर सरता आनी हे जे पळय क्रॅक्स आसा ते गोवा युनिवर्सिटीसान स्टार्ट जाता गोवा युनिवर्सिटीची मेन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिस आसा पळय ताच्या फाटल्यान आमचे ते श्यामा प्रसाद स्टेडियम आसा पळय ते फ्लॅट एरिया पळयला आसतलो तुमी होय की ना हॅलो इट्स अ प्लॅटो अँड दॅट प्लॅटो अब्झॉर्ब्स ऑल द वॉटर उदक घेता आपणाच्या आंगार आनी ते सोडून दिता झोरी वयता आनी त्यो झोरी मीट द एक्विफर्स and the aquifers give water to the Bondwal Lake. This is the story. ही स्टोरी आम्ही क्रिएट करूंक नासलेलो आमच्या पुर्वजांनी आदी बोंडवालाक बांद नासलो जे भाशेन आमी आतां गेटी घालता पळय लाकडाचे हे घालता फुंय घालता आनी उदक बंद करता आनी ताका माती मारता ते भाशेन पुर्वजान केलेलें बिफोर 1910 मागीर जेन्ना पळय जेन्ना हिंगासर भूकंप येयले जेन्ना ड्रॉट येयले तेन्ना पोर्तुगीज गव्हर्मेंटाक कळलें की बाबा जे पळय तोयो आसा ते आमी सांबाळचे आनी ते पुर्तुगीज गव्हर्मेंटान हाडले पीपल फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया पीपल फ्रॉम आतां हांव बेश्टे हेअरसे म्हणिना आय हॅव रेड डॉक्युमेंट्स वाचले कम्युनिटीचे रेझोल्युशन्स वाचले पुर्तुगेज तेंपाच्यो ते ट्रान्सलेट केले हे पळय डॉक्युमेंट्स पुर्तुगेजीन बी आसले ते हांवें ट्रान्सलेट केले मतायस आमचे मदें ना मतायस वास ताणें म्हाका खूब हेल्प केलो हे ट्रान्सलेशन करू वी हॅव ऑल्सो सॉट रिकॉर्ड्स फ्रॉम लिस्बोआ हे डॉक्युमेंट्स हाडून आमी ट्रान्सलेट करून ते हायकोर्टान आमी दाखयले आनी ताका लागून तो जज कन्विन्स जालो आनी ताणें म्हटलें 200 मीटर बफर झोन इज अ मस्ट फॉर दीस लेक ताणें ते देऊन त्यो एनालायज केल्यो त्यो ग्रेडियंट्स एनालायज केले 2017 सावन आमची ही केस चलताली सांगचें म्हटल्यार मागीर ते तो पळय बांद केला पळय तो फातरांचो तो मागीर पोर्चुगीज गव्हर्मेंटान केलो आनी ते इंजिनियर्स हाडले आनी सकयल्यान पायपलायन ब्रास पायप तो
ती पायपलायन सारकी भायर हाडली आनी ताका वाल दवरलो उदक दिवपाक शेतांनी. सो 2017 सावन ही केस आमची चल्ली. एवरी टायम कितें तरी ऑब्जेक्शन्स, कोणाचे इंटरव्हेन्शन्स, जायते बिल्डरांचे इंटरव्हेन्शन्स येयले. जे पळय बिल्डरान थिंगासर प्लॉट्स घेतलेले तांणी इंटरव्हेन्शन घातलं थिंगा आनी त्या इंटरव्हेन्शनाक लागून ही केस फुडें खूब वर्सां चल्ली. एल्सा आनी हांव आमी दोगूच ती फॉलो अप करताले. मागीर येयले मागीर आमी ती बॉन्ड वॉल म्हणून आमी एप्लिकेशन घाल्लें चिंतून, कित्याक 200 मिटर्स आसा न्हू आमकां. हायकोर्टान डिरेक्शन तर दिलेलेंच चिंतून की बाबा आतां 200 मिटर्स जाले की ना आमी सुसेगाद आसतले. पूण गेल्या वर्सा त्या बिल्डरान आफ्टर ताका एक वेटलँड स्टेटस आमी ताका अप्लाय केले आनी वेटलँड म्हणून आमकां मेवले. वेटलँड मेवता वेटलँड मित्र जाले, मागीर लेक मॅनेजमेंट कमिटी जाले, ते फॉर्म जाले. जाता ते भाशेन आमी ते फुडें येले. लेक मॅनेजमेंट कमिटी, इट वॉज अ स्टॅट्युटरी लेक मॅनेजमेंट कमिटी decided by the central government, and the lake management committee is supposed to look after the welfare of that lake, wetland. पण कितें जालें, ही पळय गेल्या वर्सा हे बिल्डरान ओ डिरेक्शन पळय आसा तो चॅलेंज केलें आनी ती केस आमी हारली with a recommendation. हारली म्हणजे it got disposed. हारूंक ना आमी, it got disposed with a recommendation that we approach the Goa State Wetland Authority. Immediately, within 2 weeks, we made an application to the Goa State Wetland Authority to consider our demands. पयलो डिमांड म्हणटा तो, जे पळय तांणी पॉइंट्स मार्क केलेले 50 मिटर्स बफर झोन अकॉर्डिंग टू द वेटलँड रुल्स अँड रेग्युलेशन्स 50 मिटर्स बफर झोन आसा, पण तो मेंटेनेबल आमकां ना. कित्याक आमचे तळे आसा पळय ताका स्लोप खूब आसा, देंवती खूब आसा, आनी ताका लागून आमी स्पेशल एक रिक्वेस्ट केलो की बाबा पयले सद्या तुमी ते पळय वेटलँड पॉइंट्स पळय केल्या ते रॉंग आसा, ते करेक्शन करचे. एका म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 5 months passed. We made a letter to the Goa State Wetland Authority. काय ना. Now, suddenly आमकां हो न्यूज मेवता की एक बिल्डर थिंगासर बिल्डिंग कमेस केले. आदित्यान फोन मारलो दिसता एका डॉमिनिकाक, आनी मागीर डॉमिनिकान म्हाका फोन मारलो बाबा कितें तरी करया, नाल्यार ते गेले. आमचो मेन मुद्दो आसा पळय तो जे आमचे एल्सा बायन सांगला, मेन मुद्दो आहा पळय तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. or zone of influence, Goa State Wetland Authority has diluted this zone of influence. Which is that zone? जो पळय कुडको झोन बोंडवलाक ऍप्लिकेबल आसा, whether top, whether bottom, whether sides, whatever. बोंडवलाक पळय ऍप्लिकेबल आसा तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स मेंटेन करूंक जाय म्हणून आमकां बरी खबर दिली आमच्या गोवा स्टेट वेटलँड अथॉरिटी. भियो नाका तुमी, झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स तुमचो सेफ आहा.
पूण पेपराचेर पळोवंक गेल्यार तुमी हांगा पयलें आसतलें हांगा तुमी बोंडवाल गेल्या जाल्यार ह्या पोंताक आनी त्या पोंताक दोनी पोंताक आमचो प्रोफेसर कामत नंदकुमार कामत सांगता दिस लुक्स लायक अ डव आनी ते दोनी पोंतां पळय आसा त्यो जोरी आसा म्हणजे डायरेक्ट उदक बोंडवालान येता डायरेक्ट वेटलँड अथॉरिटीन कितें केलां ते जोर ते आहा पळय ती वाट आहा ती उदक देंवपाची ताजी 50 मिटर्स अशें गेला आनी 50 मिटर्स अशें गेला 50 मिटर्स अशें आनी 50 मिटर्स थिंगा 50 मिटर्स हिंगा कांय करूंक जायना 50 मिटर्स हिंगा करूंक जायना इतलेंच केलें आमी विचारलें बाबा हें जें पळय उदक पळय रन ऑफ जाता वयर गोवा युनिवर्सिटीसान पळय रन ऑफ जाता तें उदक पावचें ना तुमी आयकलां आसतलें की एक फावट कोणें उदक सोडलेलें तें आयकलेलें की ना उदक सोडलेलें आनी तें उदक सोडलें म्हणटा आमी कंप्लेन केलें तेजेर एफआयआर जाली आनी मागीर तें उदक बंद केलें कोणें पळय वाल सोडलेलो तें बंद केलें वाल बंद कोत्ताच एका म्हयन्यान उदक परतें भरलें पावस नासलेलो म्हणचे खंयचें उदक येयलें तें जोरीचें उदक येयलें ती जोरी पळय चार्ज आहलेल्यो तेणें तें उदक सोडलें आनी ह्याचेरूच आमकां कळटा की त्यो जोरी पावरफूल आहा म्हणून त्यो स्ट्रीम्स आहा त्या पावरफूल आहा सो हांव एक व्हडलो सायंटिस्ट न्हू पण हांव अप्लाय करता कितें तरी अप्लाय करता गोवा स्टेट वेटलँड अथॉरिटीक आमी परत एप्लिकेशन केलां आफ्टर वी केम टू नो अबाउट द कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी Again, we made an application in the State Wetland Authority, asking them to please reconsider our demands. Zone of influence has to be maintained at all cost. चिंबोलकर थोडे येयला हिंगा तांचोय सेम डिमांड आनी तांचोय तसोच इश्यू आसा फ्लॅट प्लॅटो आसा तो फ्लॅट प्लॅटो पावस घेता आनी उदक सोडटा आनी त्या जोरीनी जर आमचें कॉन्टॅमिनेशन गेलें जाल्यार न्हूच बोंडवाल पूण सांगता तुमकां आख्खे बांद एरिया बांद आराडी तालिगांव हे सायडीन काबेस आज सांगतकच तर वयर आसा काबेस आनी उरलेले सांत अगोस्तीन सगल्यांक इफेक्ट जातले तांचे बांयो सुकतल्यो तांच्यो बांयो कॉन्टॅमिनेट जातले आनी मागीर आमकां रियलायज जावचें पडटलें आमकां गव्हर्नमेंट सप्लायचें उदक गव्हर्नमेंट सप्लाय करता पळय तेन्ना सो हो एक एक्सप्लेनेशन कशें तुमकां फॉरेन्स आमकां जाय की आमी आमच्या भुरग्यांक उदक बरें उदक दितले म्हणून खरेंच आमकां जाय वा नाका हें आमी चिंतूंक जाय हें तर आमी चिंतिना जाल्यार ओके आमी सुसेगाद बसपाचें हांवें जाल्यार फकत हांवें तुका इतलेंच सांगता म्हाजे पासून हांव जें पळय कितें उलयतालो आनी कितें करतालो तें लोकांक लागतालें म्हणून लोकांनी हे पासून काडले म्युजीक पासून काडले व्हिडिओज काडले म्हाका हालो उडोवपाक कांतारां काडली म्हाका तेन्ना खूब दूख दिसलें कितें वायट केलें हांवें तुमकां म्हाका असली उतरां मेळपाक कितें वायट केलें हांवें तुमकां सर हें आतां सोडून दी हांवें आतां प्रॉमिस केला डॉमिनीक बाबा आमी फुडें सरया करुया आनी जिखल्या बगर रावचें ना म्हाजे इतलेच मागणें आसा तुमी
तर आमच्या बरोबर आसा जाल्यार हांव फुडें सरतलो. तुम्ही तर आमच्या बरोबर ना सोडोबर फॉरेन सोडोबर. म्हाका टायम ना असले नाका जालेले उतरां घेवपाक आनी नाका जालेले कितें कितें म्हणल्यार. लोक पासून म्हणटा, थोडे जाण म्हणटा आडवळ पालकरान हूंय म्हाका फ्लॅट दिला हिंगा मेडोना कुशीक. हांव नको हुंयचे ते फ्लॅट अशे लोक पेरगांव घालता. हांव म्हाजी अजून 2000ची बायक आहा. एक गाडी घेतली म्हणून अशी पयशे घेतले मरे हेणे अशें उलयला. पयशे घेतले आसतले कोणे तरी दिले आसतले बिल्डरान आनी हेणे गाडी घेतली. असली उतरां हांव नको. म्हाका खूब दूख दिसता सांगपाक, पूण हें म्हाजें काळजाचें दूख हांव तुमकां सांगता. कित्याक हांवें तें सगळें सोडलेलें. आतां आनीक एक एक्सपेक्ट सांगता. रिसंटली काल खंय इकरांक सुमार मेसेज येयल्या की TCB मिनिस्टर ताणें सांगलां खंय पूण 150 मिटर्स कितेंच करूंक दिवचो ना सर पळोवन तरी. 150 मिटर्स फ्रॉम वेअर. म्हाजो एक पयलो प्रश्न, खंय साण 150 मिटर्स तूं जोक खंय साण लायतलो तें स्पश्टीकरण सांगूं ना. हायकोर्टान सांगलें आमकां टॉप लेवल ऑफ द वॉटर म्हणजे जितले पळय बोंडवल बोत्ता हायकोर्टाचे जितले पळय उदक बोत्ता टॉप लेवल पीक ऑफ मान्सून थिंगा सावन 50 मिटर्स बफर झोन आसलो अकॉर्डिंग टू वेटलँड रुल्स. पूण ते पासून सारकें तेणी मेन्शन करूंक ना. आतां तूं 150 हूंय सावन सांगता रे बाबा बोंडवल सकयल साण म्हणजे उदक आसा पळय थिंगा. आतां हांव चॅलेंज करता आमच्या TCB मिनिस्टराक 51 मिटर्स न्हू 50 मिटर्स 51 मिटर्स तूं उबो राव आनी सांग म्हाका. तूं कोणाक उबो रावंक जातालो पळय 51 मिटराक तूं पडटलो सकयल. तसली देंवती आहा थिंगा. तूं येयला पळोवपाक ना यो. तूं 150 हुंयचे सांगता. तुवें बोंडवल येवन पळोवंक जाय हो आमचो पयलो डिमांड. तूं यो बोंडवलाचेर राव थिंगासर उबो हो आमचो पयलो डिमांड. तूं यो थिंगा राव उबो आनी सांग म्हाका तुका उबो रावंक जाता काय म्हणून. त्या बिल्डरांक तुमी परमिशन कशें दिलें आनी तो सांगता की 150 मिटर सावन कोणच कांयच करूंक जावचें ना म्हणून. बाबा हो हे डिसिजन पळय तुमी आतां हे बिल्डींग बांदपाक तुमी आतां डिसिजन घेतला. तुमी ताका 120 FAR आमकां थिंगा आसा 60 FAR एज पर VP2 स्टेटस 60 FAR आसा. ते तुवें डबल करून ताका दिलें. आनी आमी ते नोटिफिकेशन वाचले पळय तेन्ना ते सांगता that the applicant has asked for requested for an extra FAR and has put it before the board for approval, and the board, which includes the TCB minister, gives permission. So here the board is saying you take. आमी कशे वयता भाद्रान वयता अरे उडय रे एक्स्ट्रा बांगडो तशें भशेन जालें तें. हें कांय न्हू कशें उडयलें तुमी
60 आहा ते डबल करून तुम्ही 120 FAR करता आणि 100 मावयेचे बिल्डिंग तुम्ही दिता. हे कसली खबर ही, कसले प्लॅनिंग तुमचे. Town and country planning department is supposed to plan for the village, which includes environment, which includes parks, which includes schools, which includes colleges, which includes places where elderly people can go and walk, which includes everything, all encompassing, including your carrying capacity. Carrying capacity म्हणून सडनली कोणे उतरांक घालली मिनिस्टराचे तोकलेत आणि तो म्हणलो वी विल स्टडी द कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ ऑल विलेजेस. 100 मावयेचे ते सायडीन बांद हांव नका तुमकां खबर आसा जाल्यार ती आमची केस कोर्टान आसा. कितें करूया, चालूच हा, सगळें चालू हा. थिंगा 300 FAR दिला, 300 FAR इन बांद वयर गोवा युनिव्हर्सिटीच्या लायब्ररीच्या फाटल्यान 300 FAR. 300 FAR म्हणजे 10 स्टोरी 10 मावयांचे बिल्डिंग. कोण कितें म्हणटा, पण काय म्हणणं. कॅरिंग कॅपॅसिटी कितली जाली थिंगा, रन ऑफ कितले जाले, उदक कितले व्हांवतले सकयल बांदार ते कोणाक खबर ना. आनी जेन्ना आमी हे पॉयंट आमी ग्राम सभाक उलयताले पळय तेन्ना आमकां कसली कसली उतरां बाबा कांय जावंक ना. ह्या फुडें बांद एरियान तर तुमी तुमची भुरगीं तर आसत व्हांवन येतली तुमची भुरगीं. त्या इतले वयर सावन उदक सकयल येता पळय ते खंय वयतले ते उदक. बुडटली घरां सगळीं घरां बुडटली. तेन्ना तुमी म्हाजो आवाज, हांव आसतना तेन्ना तुमी म्हाजो आवाज म्हाज्या उतराचो उगडास येतलो. त्या वाड्यांतलो भुरगो तुका सांगता, तुमकां आतां ओपनली सांगता, त्या वाड्याचो भुरगो म्हाका पर्सनली येवन घरा मेवला आनी म्हाका सांगले बाबा तुजें कितें वयता रे, तूं फाटीं सर मरे. ते मागीर बिल्डराचे आमी पळयता, तुका कितें जाय पळय तें जालें डन, तूं केस फाटीं घे. 2-3 आनी गाडी घेतलो हांगालो आनी 2-3 मावयेचें घर बांदतलो आसलो. हांवें म्हणलें ना तें ना, आमच्या क्रावडा मध्ये आसा थोडे जण. हांवें तांकां म्हटलेलें बाबा कितें करूं, दूख लागता. म्हाका सांगलें फाटीं सर रे तूं, पळय आमी आतां मागीर. हांव नको, हांव परत केन्ना पब्लीक मिटींग घेतलो, केन्ना हें करतलो, पूण मरच्या पयलीं तरी सांगता तुमकां, ओपनली सांगता. भांडवलाक लागून म्हाका 50 लाख ऑफर येयल्ले बिल्डरांची. तूं फाटीं सर. कितें करूंक जाय आसलें, हांवें कितें करूंक जाय आसलें, म्हाका सुसेग मेवतलो आसलो. ह्या लोकांक वालोर दिया. चिंबलसाण येयल्या, मातशे ताळयो व्हडल्यान म्हणो, व्हडल्यान. खोडेगांव रावले ते बाप गोविंद 4 पाटी तरी म्हाका फोन केले. 4 पाटी फोन केलो म्हाका, बाबा आमची मिटींग आसा, मातसो यो रे.
म्हाका मनूच लागून आसलें, म्हाका मनूच लागून आसलें खंयच वचपाक. ना बाबा हांव बिजी आहा, हांव म्हाजे ते कोण पळय आहा ते डिजेबल्ड आहा पळय तेंचे देखभाल करता आनी कितें पळयता तेंकां हांव खुशी आहा पुरो. तर आमी आतां कितें करपाचें सांग, तुमी सांगा. आमचो रुदोल्फ बाब MLA, आमी आमचो कितें आसा पळय तें मांडणें आमी रुदोल्फ बाबाक दिलें. कशें कितें करया? इफ that my only thing is this, if the TCP minister is serious not to give construction licenses or approvals to the builders, then I request him, I am Maktam, through your media, I request him to immediately repeal Section 6 of zoning. Section 6 of zoning and development in the Goa regulation for land development and buildings. Immediately revoke the amendments. हांव तुमकां वाचून दाखयता. हे अमेंडमेंट्स आमच्या TCP मिनिस्टरान केले in 2023. He has brought these amendments in 2023. Poya, the 6.1.1.1. The government, on recommendation of the town and country planning, shall grant additional height and FAR to the proposals on case-to-case basis, in consideration of location aspect if required. Such relaxation shall however be not relaxed in more than 20% permitted in the prevailing regulations. So what does it say? If I am an applicant if I am a builder, I will just write an application to the town and country planning department. Maka ek extra FAR जाय, maka दिवचे कित्याक case to case basis. ह्यो सगळ्यो केस टू केसीस बेसीस मिनिस्टराक वयता आनी केस टू केस बेसिसान हे असले चलना गोंयान आनी ताका लागून आमच्या गोंया पाड पडला. हांव विचारूंक सोदता हे पळय कोण बिल्डर आसा, अरे बाबा तुमकां तो एरिया अराउंड द लेक, अराउंड गुड स्पॉट्स, सनराइज, सनसेट, हें तुमकां मेवता. तुमकडे आनी तकली यूज करूंक जायना तुमचे बिल्डिंगेक होपोवपाक. You want to take advantage of lakes, you want to take advantage of something else, you cannot use your brains to make your development proper. RERA is there in place, building regulations are there in place. You are scared to use the RERA for your construction because RERA will catch you. If not RERA, then the persons who buy the flats will catch you. And that is why you all want such things. As person sewerage treatment plant na amka. We cannot rely on your STPs that you all suggested. Kengre estate also asan poya. Kengre estate in tinga sir कितले फ्लोर्स येयले ते वयर आनी थिंगा STP घातले म्हणून तुम्ही सगळे चेंज करून दवरला. रूल एक्ट सांगता, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सांगता 24 फ्लॅट्स एंड अबव यू हॅव टू पुट एन STP. पण केंद्रीय एस्टेटीन वचतू
30 फ्लॅट्स आहा आणि तिका STP आसा. STP सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट कोण पळयता रे बाबा, कोण मॉनिटर करता तांकां? Is there any monitoring system to look after STPs that are functioning in any of these colonies? कोणूच पळयना तांकां. हांवें जेन्ना पळय विचारलें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक, तुमी मॉनिटर करता? नो, वी कॅनॉट मॉनिटर. वी आर ओनली सीइंग वेदर दे पुट अन STP. इट्स ओवर. असली गत जाल्या आमची. वयता थिंगासून आमकां प्रॉब्लेम आसा आनी त्या प्रॉब्लेमीक लागून आमचे गांव आमचे गोंयांक पाड घातला. आमचे तळ्याच सोड रे बाबा. आमचे दर्या तरी तुमी सारके मेंटेन करा, तेय पोल्युटेड जाल्या. वयरसाण सगळी सिवेज दर्यान वयता. मंडवी पोल्युटेड. एवरीथींग इज पोल्युटेड. आणि ताका लागून कॅन्सराचे केसीस वाडत आसा. म्हाका दिसता हांव चड उलयला म्हणून. मागता उलवपाक तुका कितें म्हणपाक जाय जाल्यार आमकां एश्युरन्स दी. आमचे डिमांड्स पळय आसा त्या डिमांड्साचे आमकां एश्युरन्स दी. हांव तुका फोर्स करना.